नमस्कार येवकार सविस्तर खबरांनी हेडलायन्स। झेडपी उमेदवारी भरूंक नेट ब्रेस्तारा उमेदवारीचो निमाणो दीस बीजेपी मोगोवन जाहीर केले दुसरे लिस्ट। बीजेपीत बोरये मया बंडखोरी बीजेपी वाले रावले अपक्ष। पळयात झेडपीचे वारें। म्हादयचेर काम करूंक कर्नाटकाक कसलीच परवानगी मेळची न्ही म्हूण सरकाराचे यत्न। मुख्यमंत्री म्हणटा केंद्राच्या आदारान संबंधित मंत्रालयां मेरेन वतले। निकाल जुलयांत, तयारी सुरू। म्हादय वेली झिरपता तितली गोंयांत न्हंय रसा तळाक। पर्रीकाराची तेन्ना कॅबिनेटा कडेन दाखयली पळय। सुपा धरण आसतना कर्नाटकाक म्हादय कित्याक? सुदीन म्हणटा प्रधानमंत्र्याक गांठार। म्हापशांत धुमाळे फामिलीची आत्महत्या। आवय बापायन 2 अल्पवयीन भुरग्यां सयत घेतलो गळफास। पुलीस तपास सुरू। सुसायड नोट पुलिसाच्या हाताक। सुत्रां म्हणटा फामील बुडिल्ली रिणां। गोंयच्या दर्यादेगांनी कोयर आनी ड्रग्स स्वताची भर घालूंक राजकारणी बिजी। एएसजीन केलो सरकार राजकारणी प्रशासनाचो कचरो। परिस्थिती जाग्यार घालूंक हायकोर्टाक उलो। स म्हयने भितर गोंयचो कोयराचो इशू सोडयता। कसलोच वास येना असो प्लांट। संजीवनीचो इशू लावंक शकता तडीक। पुण्याच्या भूमी ग्रीन एनर्जीचो दावो। सड्यार काम सुरू। आनी राज्य पावड्यावेली बॉक्सिंग सर्त बुधवारा सावन सगळी तयारी पुराय। नॅशनल गेम्साच्या पंगडांत सुवात मेळोवंक बॉक्सर उमेदीत। 200 वयर बॉक्सर वांटेकार। गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी झेडपी वेंचणुकेच्या वारें नेट धरता। मंगळारा वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांच्या आनी अपक्ष उमेदवारांनी उमेदवारी अर्ज भरले। ब्रेस्तारा 5 मार्चाक उमेदवारी भरपाचो निमाणो दीस। आतां मेरेन बंडखोरी दिसता ती सरकार पक्ष बीजेपीतूच। बोरये बीजेपीचे पूनम सामंतान अपक्ष अर्ज भरला। मया अनंत शेटाचो भाव अपक्ष। बीजेपीनी मोगोवन दुसरें लिस्ट जाहीर केलें। निवडणुकीच्या निमित्तान दिवचल तालुक्यातले 3 फॉर्म वाळी जिल्हा पंचायत गोपाळ सुर्लकर, कारापूर सर्वण जिल्हा पंचायत महेश सावंत आणि मयी जिल्हा पंचायत आमचो शंकर चोडणकर हाजे फॉर्म भरपा खातीर हांव आमचो मयीचो आमदार प्रवीण जाटे हांगासर मोठ्या संख्येन म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते भाव आणि बहीण हांगासर उपस्थित आसा। आज जी उमेदवारी दाखल झाली आहे ती पूर्णतः ग्रामीण भागाच्या विकासासाठी त्यांनी अर्ज दाखल केला आहे आणि काय घडेल तर त्याचा विचार वेगळा करता येईल। जिल्हा पंचायत 2020 या निवडणुकेक हांवें सगळ्या सहकाऱ्यांच्या सहाय्यान आयज अपक्ष म्हणून निवडणुकाक अर्ज दाखल केल्लो आसा। ते लाटांबाचेचे उमेदवार गोविंद मांद्रेकर आणि आयज आपले नॉमिनेशन फायल केला। गोंयचेर एक दुख्खाचें सावट किंवा एक हेंच्यांनी जो कृत्य केला सरकारान आमच्या आवयक जे विकपाचें आनी तेचे जे सेलिब्रेट केलां ते एक मोठे संकटान आमी गोंयकारां आज मोगो पक्षाचे 4 उमेदवारांनी अर्ज भरिल्ले आसा। कवळेचो बाब गणपत नायक, बेतकी खांडेचो बाब विश्वजीत नायक, वेलिंग प्रियोरचो बाब दामोदर नायक आणि कुर्टी खांडेपाराचे प्रिया च्यारी हे चारांनी मोगो पक्षाचे आज अर्ज भरिल्ले आसा फोंड्या तालुक्यांतले। आणि फाल्यां शिरोडा आणि बोरीचे दोगूय जाण आमचे फाल्यां अर्ज भरतले। आमचे भोव मडकोण ग्रामपंचायतीचे सगळे पंच सदस्य म्हाज्या वांगडा गंभीर रुपान सारखे उबे रावलेले आसात। त्याच्याच बरोबर गांवचे सगळे ग्रामस्थ तशेंच इतर पंचायतीचे वळवय, केरी, बेतकी खांडोळा, तिवऱ्या वरगांव पंचायती सगळे युवा तरणाटे आणि सगळे जितले जाणकार लोक आहा तेंच्यांनी आमकां फूल पाठिंबा दिला आसा। सगळ्या वेलिंग पंचायत क्षेत्रांतल्या तशेंच पुणे आनी मडकय यांच्या सगळ्या ग्रामस्थां कडेन मागता की तेणें म्हाका बहुमतान निवडून दिवचो। I don't think we would like to say that there's no opposition, but what we can say is that we will work hard to make sure that Anjali wins the elections. माझे नाव अंजली गजानन नायक।
हांव BJP मार्फत बसलां. संघान एकवटान भारतीय जनता पक्षाचें काम करया. आमदाराक म्हजें सदांच सहकार्य आसा. आमदारान म्हाका उमेदवारीक लागून बरे गोश्टी घेतलेले आसा. तशेंच कुमारजुवा मतदारसंघाचे आमदार पांडुरंग मडकयकर आमचो ह्या करमळे गांवचो एक भाग पडटा आनी करमळे गांवांतल्यान आमचे सगळे मतदार येयल्ले आसा. This is the first time that under the leadership of Mr. Girish Chodankar that an NSUY member has been given a ticket. So this has never happened in Goa. So I think this is an eye opener for our party and under leadership. आणि आम्ही सोजमत आहे आम्ही सीट जरूर जिखतले आणि आमच्या हातीन येतले. My name is Shiny Emadati Oliveira. So why you are interested in politics? Because I want to give back to society. I want to serve society. So that is my. पेडण्यान 4 मतदारसंघ येतात. ते हरमल दुसरो, मोर्जी तिसरो येता, धारगळ आणि चवथो तोरशे. जशें हांवें म्हटलें हरमल आनी आमचे मोर्जी त्याचबरोबर ठामपणे सांगता धारगळ मतदारसंघ आणि तोरशे मतदारसंघ सुद्धा भारतीय जनता पक्षाक हे आमचे कार्यकर्ते निवडून दितात. आमच्या BJP पार्टीन आणि BJP पार्टी आणि आम्ही हांव आणि मिस्टर सोपटे हे दोघांनी मिळून 4 कॅन्डिडेट आम्ही फिक्स केले. बोरी स कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान हांवें आज म्हजी उमेदवारीचो अर्ज दाखल केल्लो आसा. म्हज्या तमाम सगळ्या कार्यकर्त्याच्या आग्रहानुसार आज हांव फुडें सरिल्लें आसा. बोरी स हो एक्चुअली महिला राखीव जाल्लो पूण काही तरी गोंधळ करून हो जनरल करून घेतलो आनी एक महिलांचेर अन्याय केलो. ह्या अन्याया खातीर हांव न्याय मागपा खातीर हांव आज फुडें सरिल्लें आसा. 2012 ते 2017 एक 5 वर्सांचो कार्यकाळ सरपंच म्हणून पूर्ण केल्ली पूनम सामंत ही एक खूब कमी सरपंच आसता की एका बरोबर 5 वर्सांचो कार्यकाळ पूर्ण करता. तर पूनम सामंतान तो कार्यकाळ पूर्ण केला आणि तातूंत बेतोडा ग्रामपंचायत क्षेत्रांत बऱ्यापैकी ताणें काम केल्लें आसा. म्हजें नांव मुकुंद गावडे. हांव काँग्रेस पार्टी तर्फे उबो रावलां. मुकुंद गावडे की सर्वसंमत असो उमेदवार म्हणून लोकांनी प्रपोज केला ताका आणि आज तेणें फॉर्म भरलेलो आसा. कालांगुटांनी आमचे एक प्रोजेक्ट चल्लेलो आसा गार्डनाचो, तो आमी कंप्लीट करतले. हांव तुमकां शरण दिता की निवडून येयलो जाल्यार हांव आमच्या आमदार मायकल लोबो आनी कलंगूट पंचायत, हरपोरा नागवा पंचायत आनी आमची कांदोलीम पंचायत तिगूय जाणांचो म्हाका बरो तेंको मेळ्ळो. तेंच्या वांगडा काम करतलो. पंचायत इलेक्शनाक उबो रावता. भारतीय जनता पार्टीच्या भारतीय जनता पार्टीन म्हाका उमेदवार म्हणून हांगासर परत एकदा उबो केल्लो आसा. बार्शी मतदारसंघात जे आमचे ZP इलेक्शन आसा ताका आमी कॉन्टेस्ट करपा खातीर आयज संदेश गांवकर ताका आमी कितें आसा हांव मागता लोकां कडेन सगळ्यां कडेन की एक बरें शासन मेळपा खातीर आयज लोकांनी जर आमी कॅन्डिडेट दवरलेले आसा आणि आमच्या कडल्यान लोक आसात, सगळे यूथ आसात आणि युथाक एक अपील आसा की आमी एक बरे नेतृत्व वयर ZP इलेक्शनाक आमी निवडून दिवया. ही आमची युथाक एक मेसेज आसा आनी सगळे आमच्या मोरपिल्ला, बारशा आनी फातर्पा, मळकण पंचायत आनी आमची कावरी कुंडली पंचायत आनी सगळे युथाक आमची अपील आसा की म्हाका तेंच्यान निवडून दिवचो आनी बरें काम करपाक आदार करचो. मजगती BJP आणि मोगोन आपल्या उमेदवारांची दुसरी वळेरी जाहीर केली. मोगोच्या दुसऱ्या लिस्टात कुंभारजुव्या मोगोचो शैलेश नाईक, हरमला मोगोचो प्रवीण वांयगणकार, धारबांदोड्या मोगोची विंदा सावंत. BJPच्या दुसऱ्या लिस्टात शिरसय BJPची दिक्षा कानोळकार, लाटंबारच्या BJPची सृष्टी घाटवळ, बेतकी खांडोळा BJPचो श्रमेश भोसले, वेलिंग प्रियोळ BJPचो शिवराम नाईक, गिरदोली BJPची संजना वेळीप, रिवणा BJPचो सुरेश केपेकार, पैंगिणी BJPची शोभना वेळीप, सांकवाळे BJPची अनिता थोरात. ब्रेस्तारा 5 मार्च मेरेन उमेदवारी घालूंक प्राज आसा. बुधवार ब्रेस्तारा अजून गर्दी. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.
म्हादयचेर काम करूंक कर्नाटकाक कसलीच परवानगी दिवची न्ही म्हूण केंद्र सरकाराच्या आदारान सगळे मंत्रालयां मेरेन वतले म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत प्रुडंटा कडेन उलयला. म्हादयचेर जें कितें निर्णायक जातलें तें जुलयांतूच. सरकारान ते खातीर तयारी सुरू केल्या म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. वी आर वेटिंग फॉर द जुलय, बट जुलयचें प्रिपेरेशन जें आसा पळय न्हू तें आमी आतां पासून सुरू केलां. ऑलरेडी तेंच्यांनी जें वायोलेशन केलां आनी बाकीचें सगळें केलां हे सुप्रीम कोर्टाच्या नदरेक आमी हाडून दितले. मेनवायल इन कोऑर्डिनेशन वीथ द सेंट्रल गव्हर्मेंट जे तांकां आमकां ज्या जाग्यार फायल करपाक जाय त्या डिपार्टमेंटाक तांकां एनओसीज ज्यो आसा पळय न्ही त्यो दिवच्यो न्ही. म्हणजे आयदर ते वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसतली किंवा थंयसर जलसंवर्धन मंत्रालय आसतलें, ह्या सगळ्यां कडेन आमी फायल करतले की तांकां हाज्या फुडें खंयच्योच एनओसीज ज्यो आसा त्यो दिवच्यो न्ही. ताज्याय कडेन ऑलरेडी म्हणजे ऑब्जेक्शन तिगांय कडेन वी आर फायलिंग विदीन 2 to 3 days. जुलयान कितें मेजर तुमचें हें आसतलें थ्रस्ट आसतलो? जुलयाचो ट्रस्ट ताच्या खातीर आमची प्रिपेरेशन ऑलरेडी सुरू आसा. तें तुका हांव आत्तां ओपन करिना. परसों दिन भी एक मिनिस्टर आए थे कर्नाटक का, एक कनकुंबी में भी विजिट किया था. आपको क्या लगता है? वो मुझे पता नहीं कनकुंबी में कौन आया था कौन नहीं. कोरोना व्हायरसाचेर खंय कसले परिस्थितीक फुडो करपाची तयारी दवरल्या. कोरोनाचे 2 रुग्ण भारतात सापडलेत. गोव्यात काय खबरदारी घेतली जाणार? गोव्यात पूर्ण खबरदारी घेतलेली आहे. त्याबद्दल पूर्णतः काळजी आमचो ऑलरेडी आमच्याकडे आम्ही घेतलेली आहे. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी. कर्नाटकान म्हादय व्हेल्ल्यांत जमा, झिरपता तितली गोंयांत पावता. न्हंय रसातळाक, उदका पुरवणीचे प्लांट बंद पडटले म्हूण सुदिनाची घाट माथ्यावेल्या म्हादयचे लेटेस्ट फोटो वेल्यान शिटकावणी. म्हादयचे केशींत पर्रीकारान तेन्ना मंत्रिमंडळाक खंय कितें चल्लां तें सारकें सांगलेंच ना. गजाली आतां एक कळटात. सावंत सरकारय सिरियस ना. सुपा धरण आसतना हुबळी धारवाडाक म्हादयच्या उदकाची गरज ना. मुख्यमंत्र्यान खंय बेगोबेग प्रधानमंत्र्याक गाठचो. सुरुवातीच्या काळात 2007 ते 2012 मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आशिल्ले. त्याच्या टायमार मोठ्या प्रमाणात चालू झाले आणि 2012-2014 पर्यंत जो पर्यंत सुप्रीम कोर्टात वचो पर्यंत 2014 पर्यंत त्यांनी काम केलं. 2012-14 मनोहर पर्रीकर आणि आमचो डेफिनेटली हांव फेल जालें असं म्हणना, पूण ज्या गोष्टींत तांणी लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें तें कळना आनी आमच्या कॅबिनेटाक किंवा हाका नोटीस हाडपाक जाय आशिल्लें तेही हाडना. वॉटर रिसोर्स मिनिस्टराच्या लेवल पर्यंत ते चलताले तितले पर्यंत आशिल्लें. कारण खूब जाणांनी जी लेटरां दिल्या मदीं मदीं ती त्रासदायक गोंयच्या गव्हर्मेंटाक जाल्या. डेफिनेटली आमकां ह्यो गोश्टी कॅबिनेटाक कोणीच सांगू ना. त्या खातीर आजची परिस्थिती कोणूय कॅबिनेट मिनिस्टर आशिल्ली त्या वेळा वयली तांकां विचारा ह्यो गोश्टी तुमच्या नजरेक हाडल्या काय म्हणून. हरणावर इज अ थीक फॉरेस्ट आनी ह्या सगळ्या फॉरेस्टांनी हांव स्वता भोंवला. थोड्या ह्या फॉरेस्टांनी व्याघ्र क्षेत्रूय आसा आनी हाका जी कॅचमेंट एरिया आसा इट इज अ ह्यूज. आनी जगलबेट म्हणटा ती इज अ माउंटेनियस प्लेस वेर these plants of water supply plants can be restored. नवे कष्टक करू शकता. पूण कर्नाटकाक हे सोडून आमचे मदीं कित्याक येवपाक जाय हो प्रश्न मुख्यमंत्र्याक म्हाका विचारपाक जाय किंवा मुख्यमंत्र्याक एखादलें हें खबरूय आसचें ना. पूण मुख्यमंत्र्यान याची जाणीव प्रायम मिनिस्टरा करून दिवपाची आवश्यकता आसा. कारण कर्नाटकान आज गोंयचेर घाला आणि मुख्यमंत्र्यान ही गोष्ट प्रायम मिनिस्टराच्या नजरेक हाडपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान प्रायम मिनिस्टरा कडेन अपॉयंटमेंट घेवपाक जाय. आमकां जाय जाल्यार सगळ्या भरपाचें आमचे जे इतर पार्टी मदीं आमी हाडटा ना निदर्शनां. मुख्यमंत्र्या निदर्शनां हाडपाक त्रास जाताले कारण सुपा इज द बिगेस्ट डाम इन सावथ आनी ह्या डामांतलें उदक कॅन टेक केअर ऑफ कारवार, नियरबाय एरिया, हुबळी एंड धारवाड. म्हापशें एका फामिलीची गळफास घेवन आत्महत्या. फामील रीणभरवण जाल्ली म्हूण कळटा. तेच विवंचनेत शाहू धुमाळेन घरच्या सयत आत्महत्या केली. 45 वर्सांचो शाहू, घरकान्न कविता 40 वर्सांची, 9 वर्सांचो साईराज आनी 2.5 वर्सांचो पारस चौगांय गेली. बॉडी पुलिसांनी घेतल्यो. सुसायड नोट मेळ्ळा. आत्महत्या रिणाक लागून म्हूण कळटा.
पुलीस चौकशी करतात. गोंयच्या दर्यादेगांनी कोयर आनी ड्रग्स ट्युरिस्ट स्टेटीचे प्रस्न सोडोवंक प्रशासन साप्प फेल. भारताचो ASG गोंयचो आदलो AG आत्माराम नाडकर्णी उलयला. दिल्ली एका चॅनलाक ताची मुलाखत. गोंयच्या राजकारणी प्रशासनाचो कचरो केला. स्वताचे भरीचे टार्गेट घेवन येतल्या राजकारण्यांक खंय गोंयचे पडिल्ले ना. सरकारय फेल. कोर्टान सुत्रां हातांत घेवपाची परिस्थिती. While traveling from the airport to my home, I really feel sad. By the roadside, the garbage is being burnt. When you look at the rivers, when you look at the streams, those streams, there are concrete jungles which have come up right over. I mean, it's really a sad state of affairs that Goa, which is the millennium's choice of a touristic destination, is being reduced to such level. So we have failed ourselves in maintaining the pristine and beautiful Goa. You know, you go to the beaches are spoiled. There is no beach management at all. The beaches are not clean. I mean, you'll see all bottles, this, that, everywhere. There's a menace of drug tourism also. Yes. So you mean was Goa never prepared for the tourist growth that it witnessed? No, Goa was prepared for the tourist growth, but somehow the implementation of the laws and the infrastructure that we require, that we were not prepared for. I mean, it's very unfortunate, but it's a failure of the state machinery. Basically, the will is not there. See, most of this elected people are interested only in, their aim is something different. Now, if your aim is not to serve the people of Goa, but to enrich yourself, how will you be able to do all these things? दिल्ली एका नॅशनल चॅनलान भारताचो अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल आत्माराम नाडकर्णीची गोंयच्या वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर मुलाखत घेतिल्ली. पर्यटक राज्य आसूनय नितळसाण दवरूंक प्रशासन फेल म्हूण तो सरकार राजकारणी प्रशासनाक एक्सपोज करून मेकळो. The judiciary had earlier stepped in. I was myself appearing in a matter which was a garbage related matter. One of my submission as Advocate General of the state was that please stop this construction which is coming up. Because the panchayat people are more interested in taking money and giving licenses. I mean, it's open. We today don't talk about it because we don't. Let's not hide it. Let's not hide it. It's a factual thing. Right. I mean, that's happening day in and day out. Yes. I said, please stop it unless they put all this mechanism in place. I wish we have an excellent judge today, Justice Sonak. Yes. I wish it takes up so much of cognizance of all this nonsense which is happening. See, wherever the executive fails in discharge of its duties, automatically the judiciary must take over. प्रशासन चुकता थंय कोर्टान मदीं पडचेच पडटा आनीक उपाय ना. हायकोर्टाचेर सध्या गोंयचो जुईज आसा. ताणें तरी खंय स्वेच्छा दखल घेवन परिस्थिती जाग्यार घालची. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. आता घेऊ एक कमर्शियल ब्रेक. रोखडेच परत मेळया. म्हयन्याच्या भुरग्यांचें अपहरण करपाचे केशींत एक्टिविस्ट तारा केरकाराच्या जामीन अर्जाचेर पणजे चिल्ड्रन्स कोर्टांत बुधवारा सुनावणी. तारा अशाच आनीकय केशींनी आसतली ते नजरेन तिची चवकशी करपाक जाय म्हूण ताराच्या जामिनाक विरोध करतना वास्को पुलिसांचो दावो. अपहरण जाल्ल्या भुरग्याच्या आवयन हस्तक्षेप याचिका घाल्या. ताचेरय बुधवारा सुनावणी. ल्हान भुरग्याचें अपहरण केलां म्हूण एक्टिविस्ट तारा केरकार सध्या पुलीस कस्टडींत. पणजे चिल्ड्रन्स कोर्टान तिणें जामिनाक अर्ज घाला. ताचेर बुधवारा सुनावणी जातली. ताराक जामीन नाका म्हूण पुलिसांनी दावो केलो तो असो. आदार दिता म्हूण तारान कागाळ करपी बायलेक तिच्या नवजात भुरग्याक घरांत दवरली. तारान आवयक बंद करून घाली आनी भुरग्याक तिचे कडच्यान बेकायदेशीर काडून घेतलो. समाजा खातीर म्हूण वावुरपी एक्टिविस्ट तारान आपल्या कर्मान नांव पेड्यार केलां. तारा अशाच आनीक केशींनी घुस्पला आसूं ते नजरेन तिची चवकशी करूंक जाय. जामीन मेळत जाल्यार तारा पुरावे ना करूंक शकता. साक्षीदारांचेर दबाव हाडूंक शकता. मजगतीं कागाळ करपी आवयन हस्तक्षेप याचिका घाल्या. ताचेरूय बुधवारा ताराचे जामीन अर्ज आदी सुनावणी जातली. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. संसड्या वेल्यान हाडिल्लो प्रक्रिया केल्लो कोयर उडयतना माडेलांतल्या लोकांनी ट्रक आडायले. थंयची नगरसेवक आनी लोकांनी ट्रकवाल्यांक धरून उजरायलो. नगरसेवकान सीओक फोन मारल्यार कोयर माडेलांत ओडून वयर भराव घालूंक सांगला म्हूण कळटा. फुर्योज लोकांनी पुलिसांक आपोवन ट्रकांनी उडयल्लो कोयर परत उखलून व्हरूंक लायलो.
जालें कितें हांव एवरी क्रॉस जातालो सो म्हाका ते लोक म्हणपाक लागले हें पळय आतां कचरो हाडून सोंसळ्यावेलो टॉक्सीक वेस्ट व्हरता टॉक्सीक वेस्ट ताका गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची कांय क्लियरन्स ना कोणा कडेन पेपर ना कांय ना सो इट इज व्हेरी क्लियर हो सोंसळ्यावेलो दीस इज अ रॅकेट बेसिकली हे पयशे खावपाचें रॅकेट तो वेस्ट थंयचो काडलो आनी हांगा घालो एक घाण येता पळय आतां हांगा उबें रावपाक जायना इट इज अ टॉक्सीक वेस्ट तितून हेवी मेटल्स आसता हे सगळे हांगा उदक बसतलें ते पोल्यूट जातले इज दीस लिगल This cannot be legal. I didn't know that municipality is given permission for this, so I just called up the chief officer. The permission has been given by the pollution control board. They have all the necessary permissions to get this done. In fact, about the smell, I had also questioned CO previously. Why are they putting in-earth over here? Because the ground is already very high. And this red mud is not sufficient to cover the in-earth. It is still bad. So that time what the chief officer had said was that they will make sure that they will cover it up in such a manner where it doesn't trouble anyone. What is the problem? हिंग प्रॉब्लम कितें हिंग मेन प्रॉब्लम कितें जाला आमी ते थिंग फ्लॅटार रावते ओके आनी हिंगा ते संवसार कचरो आनी डंप कोताय आनी सगळो ते मातगान लेवल कोण धुंवर येता सगळो आख्खो प्रॉब्लम ती प्रॉब्लम म्हळ्यार वास येता आमकां आनी आमकां ते जायना सोंसून ट्रक येयले म्युन्सिपालिटी ट्रक एंड डंप कोताय ओके आनी तुका जाय जाल्यार एक ट्रका नंबर हांव दिता हें सगळें जालें डंप केलें आनी हांव थिंगसान धांवन येयलें हांव 2-3 पाट पळोवपा येयलें पूण तेश करून म्हाका कांय दिसती पडना दुसऱ्या पाट हांवें बोर्ड केलो तशें एक ट्रक गेलो बोर्ड मात म्हूण आनी रावलो ना स्पीड मारीत गेलो तो दुसरो आतां 3 बसां ना थिंग कोणशा आतां हांव नाका हें गोंय कितें जालें तें हें गोंय आमगे गोंयकारांक हें जालां घट्यांक हें जाता म्हाका सारकें कांय खबर ना तें मेन प्रॉब्लम आतां तें कसलो वेस्ट जालो सगळो हें हाय कोंयचे हाय आनी थिंग तितू प्लास्टीक हाय हो न्हू एक्चुली संस्ट्यावयल वेस्ट तो ओके ती माती जाली ती आनी डंप कोताय ते फायदो कितें डंप करून राज्य पावड्यावेली बॉक्सिंग सर्त बुधवारा पेड्या खेळा संकुलांत बॉक्सिंग हॉलांत सुरू जाता अंदू गोवा बॉक्सिंग संघटने बरोबर आयोजनात प्रुडंट उक्तावणा आदी बॉक्सरांचो मार्च पास जातलो अंदू गोंयांत नॅशनल गेम्स आसात थंय पेजात बॉक्सिंग पंगड घालपाचो संघटनेचो प्लान ह्या राज्य सर्तींतल्या बऱ्या बॉक्सरांक ते टिमीत सुवात मेळूंक शकता म्हूण बॉक्सर उमेदीर First of all, my target is to win the gold, and yeah, everything is basically like it's the same to participate in national games. So if I perform here well, then I might give even better than national games. Hi, I'm very excited this time because there's media and there are there is a huge crowd and I'll be going for the best boxer. So that means if I get the best boxer, then obviously I'll be getting the gold medal. And yeah, I have to give my all out and go for it. Hi, my name is Rinki. So basically I'm aiming for gold only for the state championship and we are practicing hard. Nikat Zareen is slated to come on the final day. So are you excited to see her? Yes, super duper excited. She is the biggest inspiration and role model. Yeah, I am very fascinated towards her. She is a very good boxer. And after recovering from an injury, she played a very good role. So I am looking forward to seeing her. आमच्या बरोबर आसा लॅनी दगामा गोवा बॉक्सिंग असोसिएशनाचो वायस प्रेसिडेंट लॅनी फाल्यांच्यान स्टेट चॅम्पियनशीप सुरू जाता we've seen a lot of excitement amongst the boxers and we've seen the preparations. Of course, prudent media are on board and we are expecting the state championship to be one of its kind since our association with the GBA. How are you looking at this edition of the state championship? This time we are really happy that many boxers are participating, and more so with prudent media, the entire Goa is going to see boxing, and we hope more boxers are going to come
with the help of prudent media. This is a very important year for boxing sport because the national games are supposed to be held in Goa in October, November. So for boxing, you need to have the best talents to represent Goa. So with that in mind, do you think the talents that we are going to see in the state championship, are they capable of, competing, looking forward to the national games? Our boxers have been working, our senior boxers have been working very hard, and hopefully we should be in the medals. Yet we need a lot of equipment, we need a lot of support, we need a lot of money, and this is required not for the association but for the boxers, for their training, for their diet and various other this thing to make them compete with the best. We will do our very best, and we thank Prudent for coming and tying up with us, and we are sure with this tie-up we will do a lot more in terms of medals, in terms of publicity for boxing and for the boxers. इतले न्यू खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां ट्विटर, फेसबुकार तशेंच प्रुडंटाचो ॲप, टाटा स्काय मोबायल ॲप, जिओ टीव्ही ॲप आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीर लायव्ह मेळटात. फॉलो प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.